काल हांवें एक इंटरव्यूआन म्हणलें की सरकारान एक फायल मूव केल्या मेरुवाना गोंयान कल्टिवेशन करपाक परवानगी दिवपाक. आज मुख्यमंत्र्यान कन्फर्म केलां की फायल खरीच मूव केल्ली. आता फायल मूव केल्ली म्हणल्यार डिसिजन जावंक ना अशें मुख्यमंत्री म्हणटा, पूण अर्थ कितें जाता? फायल मूव केल्ली म्हणल्यार इंटेन्शन तुजें आशिल्लें. हेंच हांव म्हणटा, एक अलर्ट ओपोजिशन जर आसलें जाल्यार अलर्ट ओपोजिशन सरकाराचे सगळ्यो ज्यो नाडबुद्द्यो ह्यो आहा ह्यो प्रमोद सावंत सरकाराच्यो नाडबुद्द्यो एक्सपोज करूंक शकता आनी गोंयाक जें कितें वायट जाता तें आडावंक शकता. सेफ गोवा नाव म्हणटा तें जें आमी उलयतात तें चड गरजेचें. एक अलर्ट ओपोजिशन आसपाक जाय. पयलीं तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की हांवें एकदां गोंयचे सायबाचे फेस्ताचे पयलीं सरकाराचो प्लॅन ओल्ड गोवा पीडीएन घालपाक, म्हळ्यार जी ग्रेटर पेंजीम पीडीए म्हणून आहा तातूंत व्हडलें गोंय भितर घालून कॅथेड्रल म्हणून जें आहा थंय गोंयचे सायबाच्यो रिमेन्स दवरल्यात. ताचे लागींच म्हळ्यार 100 मिटर लागीं व्हडल्यो बिल्डिंग्यो, ह्या कॅथेड्रला परस व्हडल्यो बिल्डिंग्यो बांदपाचो प्लॅन जो 1000 कोटीचे स्कॅम म्हणून हांवें एक्सपोज केल्लें. सरकारान 7 दिसांनी हे स्टेप जो तांणी मारिल्लो तो फाटल्यान घेतलो. हाचो अर्थ कितें? सरकार व्हडलें गोंय आनी गोंयचे सायबाक पसून विकपाक फुडें सरिल्लें. आज कळटा की जनरेशन नेक्स्ट म्हणून जें आहा म्हळ्यार गोंयची फुडली पिळगी, ह्या पिळगेक कंप्लीट काबार करून गोंय म्हणटा तें एक वायसीज हब म्हळ्यार एक विकृतीचें केंद्र करपाक सरकार फुडें सरलो. आतां कॅनबिस कल्टिवेशन जर गोंयांत जालें जाल्यार ताजे बरोबर लॉ एंड ऑर्डर क्रायसीस जातली. ती सरकार कशें हँडल करतली? लॉ एंड ऑर्डर क्रायसीस एक इश्यू जालो. मागीर ते म्हणटात हे मेरिजुआना म्हळ्यार कॅनबिस कल्टिवेशन हे मेडिसिनल पर्पजाक आसतलें. वॉच डॉग कोण आसतलो? आनी वॉच डॉग जर हफ्ते घेवन तें लिकेज करपाक लागलो म्हळ्यार सगळ्या भुरग्यांक आमच्या मेरुवानाक एक्सेस दिवपाक लागलो फक्त हांचे पयशे बॉल्सांत भरतात म्हणून, जाल्यार सरकार हाजेर कितें करतलो? सरकाराक हाजेर स्टेप्स घेवपाक कसलो प्लॅन आहा? आज सगळ्यांक खबर आहा गोंयची जनता कोवीड धर, मोलें धर, तरुण पिळगी एग्जामी खातीर, जॉब्स, टुरिजम आनी आतां कॅनबिस हे सगळे प्रॉब्लेम ह्या पनवतीचे 2020 वर्सान गोंयकारांनी फेस केल्ले आहा. आनीक वर्स सोंपतना मुख्यमंत्री जागो जालो आनी लोकांक सांगूंक लागलो स्वयंपूर्ण गोंय करता म्हणून. हे स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा तें कितें? दीज आर जस्ट कॅसल्स इन द एअर, कॅसल्स इन द स्काय. तो फक्त दिल्ली जें कितें ताका सांगता तें तो आयकून घेता आनी ताची खुर्ची जर राखूंक जाय जाल्यार दिल्लीक कितें जाय तें ताका करचेंच पडटा. आनी ह्या बोवाळान तो गोंय सगळें काबार करता. ताणें 5 कोटी रुपया दिले एक कन्सल्टन्सीक, KPMG, गोंयचें टुरिजम कशें फुडें व्हरप. म्हजो प्रश्न आहा सरकाराक, हें कॅनबिस कल्टिवेशन त्या कन्सल्टन्सीन तुमकां रिकमेंड केल्लें? तुमी उलयतात बरे ट्युरिस्ट येवपाक जाय म्हणून. हें अशें जर कॅनबिस कल्टिवेशन एलाव जालें जाल्यार बरे ट्युरिस्ट गोंयांत येतले काय बरे ट्युरिस्ट येताले तांकां तुमी धांवडावन सगळो जो कचरो आहा, सगळे ड्रग एडिक्ट आहा तांकां तुमी हाडपाची प्लॅन केला काय कितें? हें म्हाका दिसता जें संकट गोंयाक आयलां हें प्रमोद सावंताच्या रुपान, हें संकट आमी संकटाचे विरुद्ध आमी झगडपाक आमी टीम गोवा ही चड गरजेची. गोंय सेल्फ सफिशियंट जावपाक, स्वयंपूर्ण जावपाक खूब तरेचे आमकां एव्हेन्यूज आहात. हे विकृतीचें केंद्र
व्यसनाचे हब करून आम्ही स्वयंपूर्ण जावचे ना. काजिनो आसात हाचे खातीर तुम्ही ड्रग्स हाडटात, फाल्यां तुम्ही प्रॉस्टिट्यूशन हाडटले. आनी तुमकां हांव फुडें सांगूंक सोदतां की ह्या सरकाराक दिसता आनी एक तांचे एक भ्रम तांकां जाल्लो आहा, इल्युजन, की पावर म्हणटा ती आमी केन्नाच आमच्या हातांतल्यान वचची ना. पूण तांकां ते विसरल्यात की लोकांच्यान तांची पावर काडून घेता. ताचेच अर्थ तोच लोकांच्या हातान जी पावर आहा म्हणल्यारूच लोकशाही. ही लोकशाही गोंयांत आसा म्हणून हे विसरल्यात. हे मॅन्युफॅक्चर केल्लें डिफॅक्शन करून सरकार चलोवन गोंय आनी 2020 वर्सान विकूंक काडला. आनी एक नविदाद म्हणल्यार मोडको जो चालू आशिल्लो, हो मोडको आतां नॉर्थ गोवान बंद जाल्लो आहा, सावथ गोवानूच चालू आहा. आनी म्हाका इन्फॉर्मेशन आहा की चालू जो मोडको आहा तो बंद करून एक नवो मोडको सुरवात करपाक ह्या रुलिंग पार्टीन एक स्टेप मारला. मिटींग पसून जाल्ली आहा ऑलरेडी. आनीक नवो मोडको ह्या जे सरकार गोंयांत चलयता तो पक्ष बॅकिंग करून एक नवो मोडको हाडून नवी व्यसनां हाडून नवे गोंय कशें काबार करूंक सोदता तो प्लॅन तांणी ऑलरेडी सेकंड गियरान घाल्लो आहा. आतां ह्या इश्यूचेर खंयची फायल मूव जावची ना. आमी हे एलिगेशन करता, फाल्यां प्रूफ मागलें जाल्यार हांव इतलेंच सांगूंक शकता की मेन मनीस जे कोण आसा ते धंद्यान ते येवन मुख्यमंत्र्याक मेळून गेले ऑलरेडी. फायलीचेर नोटींग आसचें ना पूण मिटींग जाल्ली आहा. आनी फर्स्ट स्टेप म्हणून नॉर्थ गोवान गोंयान मोडको बंद केला. सावथ गोंयान मोडको चालू आहा. तो केन्ना बंद जातलो कोणाक खबर. पूण नव्या वर्साक सरकार नवो मोडको गोंयांत हाडूंक सोदता जो तांचो मोडको, स्वयंपूर्ण मोडको ह्या सरकाराचो. हो प्लॅन म्हाका कळिल्लो आहा आनी हांव लोकां कडेन हो उघड करूंक सोदतां. सरकारान स्वयंपूर्ण करपाक आनी आत्मनिर्भर करपाक गोंयकारांक मातशें कितें बरें प्लॅन हाडचें. अशें सगळें विकृतेचें केंद्र करून गोंय हें गोल्डन गोवा म्हणून जें कितें आसा तें काबार करचें न्ही, फक्त आपल्याक पावर मेळ्ळा आनी पावर एट एनी कॉस्ट. हें जें सरकार आनीक आमचो मुख्यमंत्री जे प्रॅक्टीस करता सदांच, हें मातशें देवा खातीर मातशें एक ब्रेक मारचो. गोंय इल्लें तरी फुडल्या जनरेशनाक दवर. आनी आमी तें ऑनलायन एग्जामिनेशन मागता म्हणून तूं ऑफलायन करतलो म्हणून जें हट्ट जो धरला ते हट्टान तूं फुडल्या जनरेशनाचें हेल्थूय काबार करतलो. आज मेरेन तुमकां रिजल्ट येवंक नात. जे तुमी टेस्ट करून पुण्याक धाडल्या ती नवी स्ट्रेन काय ना हें सांगपाचें रिजल्टूच तुमकां येवंक ना. आनी दुसरे सायडीन तूं एग्जामिनेशन डिक्लेअर करता. तुका खबरूच ना ही पॅन्डेमीक खंय वचपाची आहा ती. तुजे कडेन टूल्स ना. तूं यू आर नॉट इक्विप्ड टू फेस द पॅन्डेमीक बट यू वॉन्ट द स्टुडंट्स टू फेस ऑफलायन एग्जाम्स when they have been given online education. Why do you want to finish the generation next in this year itself? Why is the chief minister so insensitive? सरकाराक हांव याद करून दिवंक सोदतां की इतली घमेंडी ती आयल्या की आमी सांगता तें जातलें. हे भुरग्यां कडेन तांकांय 18 वर्सां जाल्लीं आहा, तांच्या हातांत मतां आहा. तेय तुजें पावर आहा ती अर्द करूंक शकतात आनी जे चडलां तें तुजें देंवोवंक शकतात. हे सगळे विचार येवचे पयलीं ह्यो ऑनलायन एग्जामी म्हणटा त्यो करच्यो. आनी हाजे खातीर हांव स्ट्रॉंगली सरकारा कडेन मागतां की आपलो प्रेस्टीज इश्यू, हांवें तर इश्यू रेज केला म्हणून प्रेस्टीज इश्यू करून एक इगो इश्यू करून भुरग्यांची भलायकी आनी गोंयचो फुडार धोक्यान घालनाका.